मिरामार बीचार स्टॅच्यू आहा त्या स्टॅच्यूचेर वयर दोग जाण दादले उबे आहा. एकट्यान घातल्या धोती आनी दुसऱ्यान घातल्या शॉर्ट पॅन्ट आनी दोगांच्या हातान एक मशाल आहा. तुम्ही पयल्या लावू नको. धोती घातला तो हिंदू आणि शॉर्ट पॅन्ट घातला तो क्रिस्तांव आणि त्यांच्या हातांची मशाल आहा. ते सिंबॉल दाखयता आमकां गोंयान युनिटी बिटवीन हिंदू अँड ख्रिश्चन. हे आमी भुरग्यापणांतल्यान पळोवन येयल्या. भुरग्यापणांतल्यान आमी मानता की आमी हिंदू आनी क्रिस्तांव आमी एक म्हणून. म्हाका ती शिकवण ल्हानपणांतल्यान तीच दिल्ली आहा. सगळ्या भागांत रायट्स जाता खूब कडेन जाल्ले आहा पूण गोंयान हिंदू आनी क्रिस्तांवांचे खंय रायट्स जाले म्हणून आमी आज पर्यंत खंयच आयकुना आनी केन्ना पळोवंकूय ना. हांव हिंदू. म्हाज्या धर्मान म्हाजी देवी म्हाळसा नारायणी मार्दोला आमच्या देवीच्या देवळान जेन्ना उत्सवाक वता कितलोसोच क्रिस्तांव भाव आमच्या त्या उत्सवाक थिंगा आसता. आमी थिंगा देवाक प्रसाद म्हूण लायता. तुमकां खबर आसा न्हू प्रसाद जाता देवाक आमी प्रश्न करता विचारता कितें धंदो घालूं काय नाका काय म्हणून. त्या प्रसाद घेवपाक कितलेशेच क्रिस्तांव भाव आसता. तूं फातर्पे गार्डनीक फातर्पे वचून पळया, कोको गार्डनीक वचून पळया, शांतादुर्गेक वचून पळया कितलेशेच क्रिस्तांव भाव थिंगा प्रसादाक आमच्या देवान येयलेले आसता. आमी बी चर्चीत वयता, आमी बी कपेलान वता, आमी बी देवाक लादीन ऑफर करता. हांवूय करता लादीन ऑफर सात घेतना. बांबोळे घुसाक हांव मानता. म्हणजे कसलेय समज काम आसत कसलेय समज कितें करपाचें आसता जाल्यार हांव पयलो सात बांबोळेच्या कपेला कडेन वचून पयलो वाती लायता आनी म्हाज्या धंद्याची फुडली सुरवात करता. हे म्हाज्या हातून आहा. सो आमी देवाक मानता आनी देवाक आनी क्रिस्तांव भाव आनी क्रिस्तांव देव सेपरेट आहा आमी केन्नाच समजूंक ना. आनी आयज जेन्ना गोंयान सुभाष वेलिंगरान जे स्टेटमेंट केले हे एकदम चुकीचे स्टेटमेंट आणि हांव ते एकदम कंडेम करता ताचे स्टेटमेंट्स. कारण जर आमी हिंदू समज आमी समज म्हणटा की हे गोंय हे परशुरामाची भूमी म्हणून तर एट द सेम टायम जी कम्युनिटी क्रिश्चन कम्युनिटी आहा किंवा मोठी कम्युनिटी आहा ही मानता की आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियर हो आमचो देव आणि तो आमचो साहेब आमी हेय मानता. आमचो मोदी ते म्हणून गेलेलो आहा की हो आमचो गोंयचो साहेब म्हणून. आमी ताका मानता. हांवें पळयलां हांवें एका टायमार ट्रॅव्हल एजन्सी चलोवपी बॉम्बेसान लोक येतालो. बॉम्बेसान चलत मागणी मागताले लोक बॉम्बेच्यान गोंयान चलत येवन साहेबाक लागून चलत येताले. हांवें पळयल्या. हांगा येतकूच ते टुरिस्ट म्हणून तांकां एकोमोडेशन नासलें बाय थंय रस्त्यार न्हिदताले दुसऱ्या दर्शन घेवन ते परते वयताले. हांवें पळयल्लें आहा साहेबाक. आतां एक्सपोजिशन जावपाचें आहा. फक्त देशभरांतले न्ही देशा भायले वर्ल्डांतले लोक इतले लोक येवपाचे हांगा. म्हणजे सांगपाचें तात्पर्य की इतले व्हडली लार्जस्ट कम्युनिटी एक मोठी संख्येची कम्युनिटी आज गोंयच्या साहेबाक मानता तेन्ना त्यांचे सेंटिमेंट्स हर्ट करपाची कोणाकूच गरज ना आणि कोणेच करप हे योग्य न्हू अशें म्हाका जाल्यार दिसता. प्रत्येक आपल्या धर्माच्या बद्दल प्रत्येक आपल्या धर्माचो प्रचार करपाक अधिकार आहा रायट आहा आणि दुसऱ्याच्या धर्माचेर उलोवपाक कोणाकूच रायट ना अशें म्हाका दिसता. तर वेलिंगकरान जे कितें केलें वेलिंगकरान जे कितें शब्द उलयला स्पेशली ते मोडे हो शब्द ताणें यूज केला पळय हो अत्यंत चुकीचो. त्या प्रिन्सिपलाक ते प्राचार तो प्रिन्सिपल म्हणटा आपल्याक तो प्रिन्सिपलाक आणि त्या टिचराक हे शब्द पर्टिक्युलर शब्द त्याच्या तोंडान बिलकुल साबना अशें म्हाका जाल्यार दिसता. तेन्ना हांव सांगता की ताका काल डॉक्टर ऑस्कर रिबेलोन काल एक ताका एडवायस दिला की तुम्ही जाता येयल्या बेगीन ज्यांचे सेंटिमेंट्स हर्ट केला त्यांचे तुवें माफी मागपाची म्हणून जाहीर माफी. सो म्हाका दिसता जाता येतल्या बेगीन ताणें खंय लिपला भायर सरचो आणि ह्या कम्युनिटीचे माफी मागपाची गरज आसा. त्यांचे सेंटिमेंट्स म्हणजे दुखयला त्यांचे माफी मागपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. माफी मागली म्हणून तुम्ही आयकतले की कम्युनिटी आयकतली आमकां आमचो एक सेंटिमेंट आसा. हांवें आज एक व्हिडिओ काडला आनी ऑलरेडी धाडला सगळ्याक. म्हाका आमच्याच हिंदू धर्मातल्या कितें लोकांचे कमेंट्स आयल्या की आमी गोंयच्या साहेबाक मानता आनी आमकांय वायट दिसला म्हणून आमच्याच धर्मातल्या लोकांनी आमकां सांगलेल्या हातून. तेन्ना ते माफी मागले म्हणजे बंद जाता म्हणून तरी सुद्दां ताणें कोरपाक जाय मागणी सॉरी मागपाक जाय आणि आपली जी उतरां ताणें कितें म्हटल्या ती उतरां ताणें फाटीं घेवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आणि जे पळय आज पळय कम्युनल हार्मनी डॅमेज करपाची ताणें पळय जी एक तो ट्राय केल्या कोशिश केल्या ताणें पळय ते म्हाका दिसता ताणें कम्युनल हार्मनी ताणें केल्या ती जाग्यार बसोवपाक जाय ना जाल्यार ताका माफी मेळची ना अशें म्हाका दिसता. म्हाका खबर ना कितेंय जावंक शकता फुडें. जाता तितल्या बेगीन ताणें आपल्या गोंयांतल्यान भायर येवपाक जाय आनी ताणें लोकांची माफी मागची अशें म्हाका दिसता. हें जावपाक जाय. आनी तुका सगळ्यांक सांगता तेजे एकट्याचे उतर म्हणून आमच्या सगळ्या हिंदू धर्माचे उतर न्हू ते तेजे पर्सनल आसले. आमच्या सगळ्या हिंदू धर्माचे उतर न्हू ते. आमी कितलोसोच पर्सेंट ऑफ हिंदू धर्म म्हाका दिसता क्रिस्तांव लोकां बरोबर आसा ह्या तुमकां आज हांव सांगूंक सोदता आनी आसतलो. तेन्ना आमी सगळ्यांनी एकठांयूच रावया एक सांग रावया एकत्रीत रावया ह्या गोंया खातीर रावया आनी हे गोंय फुडें व्हरपाक आमी सगळ्यांनी एकचारान हे गोंय फुडें व्हरया इतलेंच हांव सगळ्यांक सांगता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तेणें कितें म्हटलां जाल्यार हांव हिंदू